बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रुपूस तूं नवें करतलोय. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं बाबार्चाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गोठाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमेन. खालतिकायेन आमी पातकी म्हूण देवाचे भोगसणें आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत म्हणटां, हांव तुजेर पातयेतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांत हांव दूख दवरतां. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. मागुया आमी पाप साहेबाच्या येवजणे पासत क्रीत भशेन संवसारांत सवस्काय भलायकी मागुया आमी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. मान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाचे मायेन आमकां पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारुया. तुजे आश्रयकाल आमी रिकता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमची गरजांनी, पूण निबार आमकां सर्वय बिगणांतली उनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सस्वत आदाराची माये, तुजे नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान भरता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करी न जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड चालण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान बावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बरोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सवार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे काळ देपारूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टा उपरोद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेन, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटीना राबोन जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी चाकरी करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आनी मोर्न लागीं पावचोच हांव सासणाक भितर सरता ते गोडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी गोडी पर्यान
आमी निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बासयलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोड पदवीधरा आनी काकू उच्चरा देवा जाणे मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिला आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची. आमी प्रार्थनाव तुका तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. थोड्यो आंगवण्यो आनी आर्गां आमी परगट्टा. आर्गां पयले सुवातेर बरे भलायकी पासत बरें घर आनी घरांत सवस्काय मेळ्ळी म्हूण. भायर गांवांत विसा मेळूंक आनी तेच बरोबर कोण बरे भाशेन घरा पावलो म्हूण. परिक्षेंत यशस्वी जालो म्हूण. कामां पासत जी मेळ्ळ्यांत देवाक सगळीं आर्गां दितात. आमी तेचे भोर आमचीय आर्गां भेटुया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत. भोर करून भलायकी एपिडेंटली आनी बेगीन ही पिडा पयस जावच्याक आनी आमच्या लोकांक बेगीन बेगीन वॅक्सीन फावो जावच्याक. तेच फुडें मागुया आमी घरांत सवस्काय आसच्याक सगळी पिडा पयस जावच्याक. बरो सांगाती मेळचे पासत वेगवेगळ्यो कुडीच्यो दुखी पयस जावच्याक. पयशेक लागून दूख पडली म्हूण तेन्ना दूख पयस करूंक बरें काम फावो जावच्याक. वेगवेगळ्यो देणी आमचे कुडी पासत दोळे ब्रेन ऑपरेशन अल्सर्स CT स्कॅन ब्लड प्रेशर तेच परी दुसरे कॅन्सर पोटाची कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सर कोलोन कॅन्सर बायपास सर्जरी. विस्वासान ही आमची मागणी आनी दुसरी सगळी मागणी देवाच्या मुखार मायेच्या आदारान आमी दवरुया. आनी आतां विस्वासान आमची मायेक आमी उलो मारुया. शाश्वत आदारीची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एका कृतीचे माये चुरचुर कर म्हजें. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पारचलेली आश्रय आनी बरवश्या पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत. जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळटीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सलासांवची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकेच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर हो वृत्ता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका आतां मेळूंक ओदी करूंक एमकोंडाच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदारीचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोललेले सोर्बेस्पोत थंय आसा
स्त्रियां मदें तूं सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये, तुझ्या भुरग्यां पासून माग. निमान मरिये कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोत येता आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये, तुझ्या भुरग्यां पासून माग. निमान मरिये कृपेन बोरलेले सर्वेस्पोत येता आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दिवो दुश्टाक सांपडलेल्यांक मोजत कोर ओस्कोत काळजांच्या मागपारचे पासून त्या शहरातीन देवाच्या मुनियरांची विनोद कोत सगळ्या देवाक भेटयलेल्या स्त्रियां पासत बाबको तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनात गोरचांद आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थुया सुमे जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक, जिच्या अजमाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावोवंक सोदून काल फोड तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक आमेन. Pasun, sorgani tu, Jesu. Pois mon corpa morcor oriam, cine costoriam. Qual mai ustonata, or sola moi mecha, sambal musoi tu baragya, gordiamo bantuja. Mogal mai magmos pasun, sognai tamboy lakal. Sorgi sats ng tuzmogani, onot pasulaka. एक Dr. Niyar, Natulunod dis, begins Paula. Maguya amची काळजां तोयर जावच्याक हे बोप पवित्र पुर्बेक देवाच्या उतराक बरे भाशेन आमी कान दिवया. खंय भाशेन आमची माय तोयार जाली भुरग्याक जेजूक घेवंक. गाब्रिएल बोडव्यान तिका नोमान केली आनी म्हणलें तिका स्त्रियां मध्ये सुभागी तूं. नुमान तुका देवाचे चोड उपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सोबे आसा. हें उतर आयकून मारिया एकदम घाबरली, पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिये, तूं देवाच्या अपुरबायेची, तूं गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. आनी मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादले लागीं समून ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव व्हरत्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवची आसा त्या पवित्र भुरग्याक
देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पोर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन उतार पिरायेक एका पुताचो गोर सांबाळला आनी वांस ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. आनी तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणें. देवाचें उतर हें. मुगल भाव भयणीनो, जेन्ना म्हणटा आमी नाताळाची परबेक आमी तयार जाता, एक नमुनो जे आमच्या दोळ्या मुखार येता वो तो आमची माय मारिया. जे भाशेन ती देवाक वेंगूंक तयार जाली. हांव म्हणटा देवाची चाकोन, जावं सगलें तुज्या उतरा प्रमाणें. तींच चिंतना ह्या 2 दिसांनी आमच्या काळजांत आमी नियाळुया. जेन्ना मुरयेन देवान मुरयेक आपयली, जावंक देवाची पुताची आवय आडकोळ आसली तिच्या काळजांत. पूण ती आडकोळ कुशीन जाल्या उपरांत काल तिका येवन म्हणटा हांव देवाची चाकोन. तेच भशेन आमकांय केन्ना देवाची आपोवणी आसा वेगवेगळी वस्तूंनी. धर्माचे विशीं जायते फावटी देवाची आपोवणी आमच्या भुरग्यांक पाद्री जावंक वा माद जावंक. थोड्यांक आपोवणे काजाराचें आनी कांय जाणांक आंकार रावून आपलें जिवीत देवाक भेटोवंक. हे धर्मा विशीं जी आपोवणी आमकां मेळना, मारये भाशेन आमी हे उतर माडोवन घेवंक, देवाच्या उतराक आमी राजी जावंक ही कृपा आमी मागुया. आनी हे भाशेन आमची नाताळाची परबेची तयारी जातली. तेच परी आमच्या काळजाक आमच्या अंतस्करणाची चौकणी, अंतस्करणाची तयारी. आमी सगळीं पातकी, पूण कांय पातकां आमची जबार पावटी आमकां तींच मेळटात. मागुया खेरीत भशेन दोनया, जो तर ही पातकाची संवय जायती पावटी म्हज्या जिवितांत घडटा, ह्या फेस्ताची परबेक हांव भावतलो त्या चुकीचेर ते वायटाचेर जोयत व्हरूंक. जे भाशेन तुवें मोरयेक आदार दिलो आनी तिका गोरबेस्त केली, तेच परी म्हाकाय तुजो आदार दी. म्हजे काळजांत हें वायट हें चूक तूंच जोयती बंद कर. आमी वसोंक पूण देवाचे परबेन सगळें घडटा. जे भाशेन एलिझाबेथ जाणटी पिरायेर गोरबेस्त जाली, चिंतूंक आमी फावना हें पातोक खेदान सोडूंक म्हाका जावचें ना. देवाचेर पातुया आनी आमचे माय भाशेन म्हणुया हांव देवाची चाकोन, हांव देवाचो चाकोर, जावं तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी आतां ही आमची मागणे देवा मुखार पावोवंक सायबीडींक आमी उलो मारुया. भोव कोणवडे आंकवार मारये, उगडास तर की कोणी तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो, तुजो आदार मागोवंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवेशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. हे अवकारीचे अवकारी माये म्हजे, तुजे सरशन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुज्या मुखार उबो रावतां.
हे देवाच्या पुताची माये म्हज्या पांगड्याची बेपर्वा करूं नाका पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आमी जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत नमस्कार करुया आनी विस्वासान ताचो आदार आमची बेडेस्तांक आमच्याय पासत आमी मागुया. विस्वासान आमी मागता काकूत सरा सुम्या जेजू उगणीत नासलेल्या काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजेपणच्या आल्तऱ्या वेल्या साक्रामेंतांत तूं आसाय. सदांच आसोंक आमचे मदें संवसार सोंपू पर्यान तुज्या दुवाळ दोळपणान आमची मोती गिन्यान वयर तुजी सोत्या चलय. तुजे बोले मोगान आमकां शिगुण्याची वाट तांकोवंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली पातकांतली आमकां निबार आनी ह्या वरवीं सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत सर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागुया आमचे बिडेवंटा पासत आमचो आदार आसा सुम्याच्या नवार ताणें सर्ग आनी संवसार रचला सुमिया म्हजे मागणें आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजे शिपावंक सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुज्या आत्म्या थंय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर सदांच बगोवंक कुडीची बोलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या ती निवारोवंक ह्या काळाच्या कोंतेंतली आनी बगोवंक पावोवंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचें मोदें आसा तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक आनी तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान जोडून करूंक आनी तुमची वयर आशिर्वाद घालूंक सासवट आदाराचे मागण्यांच्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें तुमची वयर देवू आनी सदांकाल तुगू. आमेन. आमेन. Moi powieci kartał, dupor wiacia doliony, sole sa swoda daraczy mali, sorpor tuja paja ragi, tuje wejmin malom tu so, olom tuja surdu canzone, credo son tos coldu tuge, mai tu castel pover. Media voitia sacramenta, sorbor namaskar koya, prea pornia da place bodle, novia rite agalya, oskot visvyanka gardiucha, kavartan sot manuya. Stoše papa, ktoše puta, unudani stupiza, nomen burnut publicata,
देवाच्या पंचा साक्रमेंतांत तुझ्या गोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुझ्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदकाल भोगूंक तुजे सोडवणेचो फोड, तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सदैव जावं देव. सदैव जावं ताचें पवित्र नांव. सदैव जावं जेजू निस्तेव आनी नीज मनीस. सदैव जावं जेजूचें नांव. सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज. सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रगत. सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रमेंतांत. सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार. सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी. सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कळंक गर्भसंभव. सदैव जावं तिचें आनंदवंत कुडी आत्मी सयत स्वर्गार व्हरप. सदैव जावं मरयेचें नांव ती अवकार आनी माय. सदैव जावं भाग्यवंत जिजे तिचो भोव निर्मोल पती. सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय. My bomogal my sundari adanata wadagi kota vir vichitangwari pau my pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirastan polvoriani falha vistan Jerusalem bola din santos por tu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami yagni kot pau magrituina pop sai bagras murtian amitan chikol kun gaitya sangati suti sorga mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami mari pau angkat nastolia amchi kaitsa angela tangkai tuja de malasya berasambal by ditutya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kotini mari pau pratawami. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.